हियरिंगाक येयल्ले वेटलँडाचे तुमचे कितें विशय आसलो आनी कितें मांडलो तुमी? आमचो विशय आसलो कितें जालां आमच्या मायमोडे फील्ड तें वेटलँड फील्डचो विशय कित्याक आमकां फील्ड पयलीं आमी शेपाय वेपाय पयलीं रोयताले शेतां आनी सगळें रोयताले मदेंच शेतां आमी 89 ती रोवपा बंद केलें कित्याक रेल्वेन आमचो कॅनल आहलो उदक वचपाक नाला आहलो तो बंद केलो वयर केलो रेल्वेन आनी पयलीं उदक भरती सुकती जातालें उदक वयतालें भरती टायमार उदक येतालें ते भाशेन तो ते नालांतल्यान येतालें उदक तें बंद करतकूच मागीर नेवी येयली मागीर इन 80-90 नेवी येयली नेवी स्वेज तांकां स्वेज ट्रिटमेंट कांय ना नेवी प्लांट बी कांय ना स्वेज ट्रिटमेंट प्लांट ना कांय ना ती स्वेज नेवी स्वेज आमी शेतान सोडपाक लागले मागीर आमच्या डॅडीन 18 म्हाका लेटर आहाय 89 कंप्लेंट केलें 87 कंप्लेंट केलें कलेक्टराक मामलेदाराक ते उदक बंद कराय म्हणून आनी रेल्वेन ती नाला बंद केला तो ओपन करचो म्हणून आमी शेत रोवपाक दिवची म्हणून नाल्यार शेत त्या टायमार शेत रोवपाक गेल्यार पांय बी कुसताले डॅडी ते रोवपाक सोदनासले मागीर आमी जायते रिक्वेस्ट केली गव्हर्मेंटाक ऑथॉरिटीक सगळ्यांक रिक्वेस्ट केली तरी पूण तेमी तें केलें ना काम बंद केलें ना ओपन केलें ना मागीर आमचो तिका आमचें सिस्टमॅटीक आहा तें शेत ताका स्वेज गेट आहा स्विच गेट ती उदक वचपाचें सोडपाचें बंद तारायन दवरपाचें सायडीन मानशेक आसता पळय हय मानशी आसा ते भाशेन तारायन दवरताले जाय टायमार उदक सोडटाले तेजेर शेत रोयताले आमी वर्सा आमी 2 टायम शेत रोयताले 2 पीक काडटाले 2 पीक काडटाले तेन्ना अशें प्रॉब्लम जालो आनी हें सगळें मागीर पाड पडलें 1992 आनी 3 पाड पडलें तरी पण आमी जायत पाटी लेटर केलें सारकें एका गव्हर्मेंटाक पूण आमचें कांय आयकना जालें आतां खंयच्यान येयलां आनी मॅपींग केलां एनआयओन आनी आमी तें वेटलँड म्हणून डिक्लेअर केलां आख्खें वेटलँड डिक्लेअर केलां तुका जाल्यार दाखयता पूण तुमचो ओपोज आहा का? एक आमचो ओपोज आहा कितले शेतकार आसा तुमी? आमी शेतकार 32 आहाय आनी वयर थोडे आहाय आतां सद्या म्हणजे बारा ना पळय थिंगा शेत रोयता ते शेतकार 32 थिंगा शिरे आहाय सगळ्यांक शिरे आहाय सगळ्यांक शिरे आहाय आनी सगळे ओपोज लोती आनी सगळे ओपोज करता सगळे ओपोज करता आमकां शेत जाय म्हणटा रोवपाक अजून पासून आमकां सगळें रिस्टोर केल्यार सगळें शेत आमचें रिस्टोर केल्यार आतां तें तुमी चोयलां वचून चोय नाल्या थिंगा ती सगळें सुवेज व्हांवता कॅडेस्ट्रल प्लॅनाचेर दाखयलां कॅडेस्ट्रल प्लॅनार दाखयलां सगळीं शेतां म्हणून सो आयज हियरिंगाक तुमी कितें सांगलां? आयज शेरें आमची ग्रेवन्सीस सांगलां आमी तांकां तेजें आतां ऑर्डर कितें आहा ती सांगता म्हणून सांगलें ओके पूण तुमी ओपोज केला आनी ते आतां हांव म्हाका गव्हर्मेंटाचेर विस्वास आहा आलेस सिकाराचेर आमचो MLA दाजीचेर म्हाका विस्वास आहा की आमकां सगळ्यांक परती शेतां रिस्टोर करून रोवपा दितले सगळें हय पूण तुमकां वेटलँड केलेलें नाका तें ना वेटलँड केलो नाका वेटलँड करून खंय येतले आमी वेटलँड तो थोडे कितें म्हणटाय वेटलँड एनवायरमेंट म्हणटाय एग्रीकल्चर ऑल्सो एनवायरमेंट न्ही तें शेत रोवप म्हणल्यार बरें न्ही आमकां आमची शेतां परती जाय आनी